सर येवकार तुमकां येस तुमी आयज प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता? पयली आमचो गोवा रिपब्लीक 24 तासाक मनांच्यान काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक फावटी तुमी जेन्ना आमी आपोवणे करता तेन्ना तुमी प्रत्येक फावटी आमचे मायेन येता. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कोरगांवकर साहेबाक. पयले सुटीर आयज आमचे ओल्ड गोवा आमचे वॉर्ड नंबर 4 हो जो वाठारांत चलता हे ओल्ड गोवा काटेबाट हे एरियेन गेले 1.5 म्हयनो जालो हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम करता. बरी गजाल काम करता न्हू ती बरी शिस्तीन काम करपाचें आसता. जे कॉन्ट्रॅक्टराक दिता तेन्ना तो पिरियड आसता जे फोडले आयज आनी 1.5 म्हयनो जालो आयज हांगासर ओपन करून दवरला. जे आमचे दारान कितें आसा ते फोडून दवरला आनी जे हांगासर आतां गेले आतां फुडल्या म्हयन्यांच्यान स्कूल स्टार्ट जातले. हांगासर ओल्ड गोवा एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आमचे स्कूल आसा. आतां 4 तारखेच्यान स्कुलां स्टार्ट जातली. जशी आतां हांगासर ह्या स्कुलाची बसी वयतल्यो, गाडयो वयतल्यो, पेरंट वयतले. फाल्यां हांगासर कितें तरी बरी गजाल वायट कितें जाली जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल हे आमी आतां 1.5 म्हयनो पाशेच काडून रावल्या. कित्याक हाचो आमचें सरकार बरें काम करता, निश्चित काम करता, बरी करता. पण जे बरें करता न्हू ताका एक टायम पिरियड तेजो आनी लिमीट आसता. 1 म्हयनो जालो आतां हे फोडून दवरलेले आसा. तुमी दाखोवंक शकता मुद्दम कळ्ळें तुका कितें 1.5 म्हयनो जालो कितलो म्हण पाशेज काडपाचें. आनी काल 2 गाडयो हांगासर मुखाल्ली पयर पावसान. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता जे JEE वॉट एवर डिपार्टमेंटाक जे कन्सर्न आसा तांच्यांनी हांगासर लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारला कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा गांवान आसा आपलें काम जालें म्हणटा. म्हणजे आतां हांगासर फोडलेले आमचो बरो हॉटमिक्स आसलो, बरो काम केल्लें हॉटमिक्साचें. आयज हॉटमिक्स कोण घालतलो परतो हांगासर ते म्हणटा सिमीट घालतले. सिमीटाची घालपाची गरज ना. आमकां जे कितें वॉट एवर जे हॉटमिक्स आमचो बरो आसलो तसो आमकां हॉटमिक्स जाय. आमी सिमीट घालून दिवचो ना. सर तुम्ही आता हॉटमिक्स तुमकां जाय म्हणून म्हटला तर रिसंटली एक इश्यू जालेलो हॉटमिक्साचो की जे हॉटमिक्स करपाक येता PWDचे व्यक्ती ते सगळो टार एकठी करून खंय लँड फिलिंग करता. अशेंच ओल्ड गोवान एक प्रकरण घडलेलें तुमकां खबर आसतली ती. तेजेर कितें उलोवंक सोदता? ना तेजेर हांव आतां नो कमेंट्स. म्हाका ते कमेंट्स करपाचे ना. काही गोष्टी आतां आमचो विशय आसा तेजेराचेर उलोवया आमी की आमकां जो हॉटमिक्स जो आमचो जो पाड घातलेलो आसा डिपार्टमेंटान जो हांव दवेकराक साहेबाक इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टराक म्हणटा की सांगता की बाबा बेगींतले बेगीन हेजेर हो तोडगो काडून आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक मातसो सांगून हो आमचो हॉटमिक्स जावपाची गरज आसा. प्लीज रिक्वेस्ट करता JEE वॉट एवर जे संजय सराकूय मातशें रिक्वेस्ट करता की हेजेर हांव जे कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारून 3 दीस जाले हांव ताका विचारता बाबा यो आनी ते फिलिंग कर सारकें कर. कोणूच हांगासर एक विजीट तरी मारिना. ओके तुम्ही कन्सल्ट MLAक बीन ह्या प्रकरणा बद्दल सांगला? ना हांवें MLAक आज पर्यंत सांगूंक ना. कित्या खातीर हे बारीक गजाल्यो त्यो तेंचे कडेन पावोवपाची अशें म्हाका हें दिसना. आमच्या तर्फेन आमी काम करपाचें करता. ओके थँक्यू.